हात हें केलां ताल फोडला बरे भाशेन ताका चुकरी बी तेजे कामां धंदे वेवस्थेची मॅडमीकय बरे भाशेन सुकरी पिराकांक जाय अशीच तिका बुद्धी बरी दिवची, बरी कामां करूची, सगळे लोकांची बरी भाशेन तांकां हें करची आनी यशाची प्राप्ती तिका दिवची आनी अशीच बरी भाशेन. तिच्या झरम्या गांवान हांगा आसा सातेरी केळबाई देवीक नमन करून मागता देवी कडेन की जे आज आमी काम तांच्या आशिर्वादान आज रिटेनिंग वॉल देवळाचे रिटेनिंग वॉलाचें काम हें शुभारंभ जाल्लो आसा, आमी भुमीपुजन केल्लें आसा. अशीच जी कितें कामां आसा ग्रामस्थाच्या मनान जी कितें कामां आसा ती आमकां देवीन बरी बुद्धी आनी शक्ती दिवनी की जे जे तांचे पळय कितें इश्यूज आसा आमच्या गांवांतले, जे पळय कितें प्रत्येक ग्रामस्थाचे जे कितें तांची मागणी आसा ती आमकां पूर्ण करपाक देवीन शक्ती दिवनी आनी अशेंच कार्य आमच्या हातान घडोवनी देवी कडल्यान देवीच्या आशिर्वादान आनी जे कितें तांचे पळय एस्पिरेशन्स आसा, तांचे पळय कितें ड्रीम्स आशिल्ले आमच्या लोकांचे ते सगळे पूर्ण करपाक म्हाका शक्ती दिवनी देवीन. आनी परत एकदां हांव आमच्या सरकारचे आभारी आसा की तांच्या खातीर तांच्या पाठिंब्या खातीर आमी ही सगळीं कामां करपाक पावली आनी वेगळीं वेगळीं कामां आज आमी पळयलां की आमी वेगळी वेगळी कामाचे शुभारंभ केल्ले आसा. हॉटमिक्स जावनी की नवे खंयच्या कच्च्या रस्त्याचें काम जावनी की नवे पेवर्साचे रस्त्याचे जावनी की टू स्पॅम ब्रिज जावनी की हांगा रिटेनिंग वॉल जावनी आनी परत आनी एकदां दुसऱ्या रस्त्याचे फुडें वता आमी दुसऱ्या रस्त्याचे दोन आनी कलवटाचें काम, हें आमचें एक 7-8 कामां आज आमी हातान घेतिल्लीं आसा आनी अशीच देवीचो आशिर्वाद आसूनी आमकां आनी जे कितें इश्यूज आसा आमच्या मतदारसंघान जाता तितले बेगीन सोडोवपाची देवीन आमकां शक्ती दिवनी.